नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता. निकत्याच लागिल्ल्या 10वीच्या परीक्षेच्या निकालात 78 सरकारी शाळांतल्या 41 शाळांचो निकाल 100% लागलो. सरकारी शाळा आनी माध्यमीक शिक्षण संस्थांनी शिक्षणाचो दर्जो आनी सुविधा सरकार सुदारता हो ताचोच परिणाम आसा. ही गजाल मतींत धरून पालकांनी सरकारी शाळांनी भुरग्यांक शिकपाक प्रोत्साहन दिवचें असो उलो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी मारला. पत्रकार परिशदेंत शिक्षण संचालक झिंगडे आनी शिक्षण सचिव प्रसाद लोलयेकार हाजीर आशिल्ले. मुखेलमंत्र्यांनी परबीं भेटयतना शिक्षण संस्थेचे वेवस्थापन आनी संचालकांच्या वावराची तोखणाय केली. सरकारी शाळांनी प्रयोगशाळा सुदारतात, संगणक लॅब सुरू केल्यात, रोबोटिक्स विशय सुरू केला, वाचनालयांचो दर्जो सुदारला, विद्यार्थ्यां खातीर येरादारीची वेवस्था जावची म्हूण कदंबा बशी चालू केल्यात. सरकारी शिक्षणाक प्रशिक्षण दिवपा खातीर तज्ञ संस्थांबरोबर सरकार कबलाती करता अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार दिली. सरकारी शाळांनी शिक्षणाच्यो रित्यो सुवाती भरपाच्यो प्रक्रिया सुरू जाल्या अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. अनुदानीत शाळांक दर एक शिक्षणीक गजालीक सरकार खर्च दिता. शाळांनी पालकां कडल्यान फीचे वा देणगेच्या नांवान आलायते शुल्क घेवचें न्ही. कागाळ आयल्यार शाळांचेर कारवाय जातली अशी शिटकावणी मुखेलमंत्र्यांनी शाळा वेवस्थापनाक दिल्या. उच्च माध्यमीक शाळांनी विद्यार्थ्यांक प्रवेशाक अडचण जावची न्ही इतल्या सुवातींची तजवीज आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी स्पश्ट केलें. फ्रांसात जावपी नामनेच्या 77व्या कान चित्रपट महोत्सवात भारत पॅव्हेलियनाचें उक्तावण केलें. ह्या चित्रपट महोत्सवात म्हायती आनी वितरावणी मंत्रालय, नोडल संस्था म्हूण राष्ट्रीय चित्रपट विकास महामंडळ आनी उद्योगीक भागीदार म्हूण भारतीय व्यापार आनी उद्योग संघटनाचे फुडारपणांत भारत वांटेकार आसा. भारत पॅव्हेलियनांत भारतीय सिनेमाचें समृद्ध दायज प्रदर्शीत जाता. संवसारीक चित्रपट उद्योगा बरोबर सहयोग वाडोवपाच्या नदरेन भारताची वचनबद्धता हे वरवीं सिद्ध जाता. म्हायती वितरावणी मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजू आनी फ्रांसांतले भारताचे राजदूत जावेद अशरफ हांचे हजेरेंत भारत पॅव्हेलियनाचो उक्तावण सुवाळो जालो. नामनेचे चित्रपट निर्माते आनी उद्योजक सुवाळ्याक हाजीर आशिल्ले. कान्स महोत्सवात सर्त आनी हेर विभागांचे भारतीय चित्रपट उद्योग वांटेकार जातात. भारत पॅव्हेलियन कान महोत्सवात नेटवर्किंग, सहयोग आनी संवसारीक पावंड्यार भारतीय चित्रपटांच्या प्रचाराचे केंद्र थारतले. सरकारान गोडेमूत, काळीज आनी फिकदाच्या दुयेंसांविशीं 41 वखदांचें आनी 6 फॉर्म्युलांचें मोल देंवयलें. राष्ट्रीय वखदां मोलावणी अधिकारिणी NPPAचे बसकेंत सरकाराचो निर्णय काल जालो. लोकांक वखदां परवडपा सारक्या मोलान मेळची म्हूण सरकाराचें हें म्हत्वाचें पावल. वखदां उत्पादन, विक्री आनी वितरक कंपन्यांनी डिलरांक तशेंच निर्देश दिवचे म्हूण अधिकारिणीन निर्देश केल्या. विक्रेत्यांनी ह्या प्रमाण वखदांचे दर उणे करून विकपाचे. गोंय शालांत शिक्षण महामंडळाच्या 10वीच्या परीक्षेत गोंयचे वानरमारे आदिवासी समाजाचो पयलो विद्यार्थी पास जाला. गणेश पवार हो विर्नोड्या माध्यमीक शाळेंतल्यान 44% गुण घेवन 10वीत पास जालो. गणेश विलप्या विर्नोड्याच्या विकास हायस्कुलाचो विद्यार्थी. गोंय शालांत माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळाच्या पालवा सकयल ही शाळा चलता. गोंय राज्य बाल हक्क आयोगान हे गजालीची तोखणाय करतना गणेश पवाराक परबीं भेटयल्या. मागास म्हूण अधिसुचीत आशिल्ल्या देशांतल्या 75 मागास जमातींनी वानरमाऱ्यांचो आस्पाव जाता. कातकरी समाज सामाजीक, अर्थीक तशेंच शिक्षणाचे मळार आशिल्लीं आव्हानां पळयल्यार पवाराची कामगिरी तोखणाय करपा सारकी अशें आयोगाचे अध्यक्ष पीटर बॉर्जेस हांणी म्हळां. गणेश पवारानूय हे खातीर शासकीय वेवस्थानाचे उपकार मानल्यात. अंदू मान्सून परवा सावन आदींच पावता. मान्सून येता ते 31 मे म्हळ्यार केरळांत पावपाचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. दक्षिणी अंदमान दर्या, बंगालाची खाडी आनी निकोबार जुंव्यार मान्सून फुडल्या 2 दिसांत फुडें सरतलो. केरळांत पावल्या उपरांत सादारण 4 ते 5 दिसांनी पावस गोंय आनी कोकणाक पातळटा. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.